देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमान सुरू जातानाच जेजून विचारलेलो प्रश्न आसा, क्रिस्त दावेदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें? हाचेर आयज आमी नियाळ करुया. जुदेव लोकां मदें जेजूक एक खेरीत नांव म्हटल्यार मेसिया. मेसिया दाविदाचो पूत हीच खबर भाग्योंत मातेव आनी भाग्योंत लोकूय आपल्या शुभ वर्तमानांनी सांगतात. म्हणटोच ही शिकवण चड म्हत्वाची जावंक जाय. जाल्यार जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता जायत? पवित्र पुस्तक बारीकायेन शिकतात ते म्हणटात, स्तोत्रांत 110 पयलो हावेसोर जी शिकवण मेवता ती शिकवण जेजू लोकांच्या जोम्याक आनी फारिजेवांक कळोवंक जाय देखून मुद्दम शिकयता. मेसिया जावन आसलो दाविदाचे पिडके परस अदीक व्हड, कारण दावीद ताका सोमी म्हणटात. हाचें कारण म्हटल्यार दावीद देवान बासायलेल्या मेसियाक मानतालो आपलो दोनी आनी सोमी, आपले हून अदीक उंच आनी वयर म्हूण. सोमी ओ दोनी हें उतर फकत एकाच वर्त्या देवाक ते उच्चारतालेत. जेजू सोमी म्हूण पाचारूंक हाचो अर्थ कितें जायत? ग्रीक भाशेन किरियोस ह्या उतराचो अर्थ आसा राजा वो राज चलोवपी, जाका सर्व पदवी आनी अधिकार आसा, जाका सगळ्यांनी मान बागोवंक जाय. पोरण्या कोरारांत सोमी हें उतर देवाक उच्चारतालेत, पूण नव्या कोरारांत हें उतर आमी क्रिस्ताक उच्चारता. पोरण्या कोरारांत इस्रायली लोक यावे, जेहोवा ही उतरां देवाक उच्चारतालीं. नव्या कोरारांत बाग्योंत पावलो आनी हेर नवो कोरार बरोवपी क्रिस्त हें उतर देवाक वापरता, कळोवंक की क्रिस्त जावन आसा देव म्हूण. धर्मदूतांच्या इतिहासांत Acts chapter 10 verse 48 Somi जेजू क्रिस्त. पवित्र सोबेचें दुतोरयेचें पुस्तक पोरण्या कोरारांतलें यावे हें उतर जें देवानूच मोयजेसाक कळीत केल्लें, ग्रीक भाशेन भाशांतर केल्यार किरियोस सोमी. हाचे उपरांत चड देवाक उतर वापरलेलें आसा सोमी. नव्या कोरारांत सोमी हें उतर जावन आसा देव बापाक आनी देव पुताकूय, कित्याक जेजून सांगलेलें आसा, बाप आनी पूत एकूच. जो कोण पुताशी येता तो बापाक वळखता अशें म्हूण. जेजू न्हय फकत पेकोवणी आनी भलायकी दिवपी, न्हय फकत मिलाग्री ओचोऱ्यां करपी, न्हय देवाची खबर परगटपी वो शिक्षक, पूण देव आनी सोमी ताचीच जावन आसा सर्व पदवी आनी मोहिमा. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.